आयज आमी दिल्ली आसा आणि ISI इन्स्टिट्यूटान आसा आणि आयज आमचे एक डिस्कशन जालें ऑन अर्बनायझेशन ऑफ वॉटरवेज. आता हितून आमकां कळलेलें आसा की मिनिस्ट्री ऑफ वॉटरवेज आणि पोर्ट्सान एक ड्राफ्ट वॉटर मेट्रो पॉलिसी हाडलेली आसा. आता हे वॉटर पॉलिसी पळय आसा, मेट्रो जे पॉलिसी येयलेली आसा तितून ते म्हणटा की ते अर्बनायझेशन डिकंजेस्ट करपाक आणि 18 सिटींनी आख्खे इंडियेक हे वॉटर मेट्रो सिस्टम येतले. आता आमी हे सरकाराक सांगपाक सोदता की तुम्ही सागरमाला प्रोग्राम हाडले. ह्या सागरमालान तुम्ही 111 रिवर्स पळय आसा ते नॅशनलायज केले. इट इज लायक कंट्री विथइन अ कंट्री. आणि तशेंच आता तुम्ही जे पोर्ट्स आशिल्ले मेजर पोर्ट आहात ते नॅशनलायज केले. आता मायनर पोर्ट्सूय आसा ते नॅशनलायज केलेले आसा. एका लागून तुम्ही लार्ज स्केल ड्रेजिंग केले आणि जे पळय बारीक लोकल कम्युनिटीजाचे रायट्स पळय आहा ते ऑलरेडी डिस्प्लेस जालेले आसा. आणि हेज्या उपरांत जरी तुम्ही वॉटर मेट्रो सिस्टम हाडले तेन्ना म्हाका दिसता मोर दॅन 500 स्पिसीज पळय आहा जे रिव्हरान जाता ते सोंपतले, रिव्हर बँक काबार जातले. जे कम्युनिटीज पळय आहा ह्या लायव्हलीवुडाचेर आसा ते सोंपतले. सो डिकंजस्टनाच्या नांवाचेर तुम्ही आयज पर्यावरण पळय आहा तो सारका सोंपोवपाक केलेलो आसा. मच्छीमारांक आहा ते काबार करपाक थारायलेले आसा. सो आमी सरकाराक विनंती करता की हे ड्राफ्ट वॉटर मेट्रो सिस्टम ताबडतोब रद्द करचे आणि जे बारीक फिशरमॅनाचे इश्यूज आहा ते लक्ष घेवचे आणि जे म्हणटा ग्रीन कार्गो पळय नांवाचेर तुम्ही आयज पर्यावरण पळय काबार करपाक थारायला. आयज आमी पळयलेलें आसा क्लायमेट चेंज इज एविडंट, पावस ना आणि तुम्ही असले कामां करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता तुम्ही आयज ग्राउंड वॉटर काबार जावपाचे. नीती आयोग म्हणटा की बाय 2030 40% लोकांक उदक नासतले पिवपाक. सो तुम्ही असले जे पळय कामां करता 16 न्हंयो पळय आहा जे काबार जाता म्हणटा आणि असले तुम्ही वॉटर मेट्रो हाडले जाल्यार म्हाका दिसता न्हंयच उरची ना. सो मागता गोंयचे सरकाराक सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक की आमकां असले वॉटर मेट्रो सिस्टम नाका आणि आमकां कॉन्फिडन्स घेवचे. कित्याक आमकां कॉन्फिडन्स घेवना? तुम्ही लोकल पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम कित्याक वाडयना? सो हे आमी सरकाराक सांगता आनी आमी गोंयचे CMाकूय सांगपाक सोदता की असले डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आमचे न्हंयनी हाडचे न्हू विदाउट टेकिंग फिशरमॅन कॉन्फिडन्स.